हालेलुया सर्वस्परा अर्गांदिया कित्याक तो बरो कित्याक तसो मोग ससनाक तकता देवांच्या देवाक अर्गांदिया कित्याक तसो मोग ससनाक तकता रायांच्या रायाक अर्गांदिया कित्याक तसो मोग ससनाक तकता दन्याच्या दन्याक अर्गांदिया कित्याक तसो मोग ससनाक तकता ससनाच्या कडपाक अर्गांदिया कित्याक तसो मोग ससनाक तकता हालेलुया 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 म्हजें नांव मिना नोरोन्ना हांव मुल्कीतावन आयल्या हांव एक 4 लायन्स पवित्रात्म्याचें गीत गावंक आशिता पयलें ये पवित्रात्म्या ये म्हाका पवित्र कर ये पवित्रात्म्या ये म्हाका पवित्र कर देण्यान तुझ्या आमकां तूं भर कृपेशिवर आमचेर वोत देण्यान तुझ्या आमकां तूं भर कृपेशिवर आमचेर वोत बोमगळा सुमया जेजू आयचो दीस बरो दीस आनी एक दीस तुवें म्हाका ह्या थळार उबें रावन तुजे उतार तुज्या भावार्थाक साक्ष जावन हांगा तुवें उबें केल्ल्या खातीर हांव तुका काळजात हांव अर्गांदिता वय जेजू आतां हांव उलोवंक येता पवित्रात्म्या आमचे वयर आयिल्ल्या वेळार आमच्या अस्कतकायेंत तस्सू आमकां आदार दिता म्हणा पवित्रात्म्या तूं म्हजे सांगात रावन म्हजो हांव कितें उलयतां तूं म्हज्या तोंडांत उतरां घाल आनी कितें हांव सांगूंक वता त्या ह्या तुज्या देवाच्या भुरग्यांनी आयकून त्या प्रमाणे जियोंक आमकां आमी सर्वांक तुजी कृपा तुजें बळ तुजो मोग तुजो संतोश समाधान आनी तुजो उजवाडान रावंक आमकां कृपा दी तशेंच आमी हें ससनाचें जिवीत जोडोवंक तूं आमकां फोव करतले म्हूण हांव हें मागणें करतां जेजू सोम्याच्या नांवान हांव बापा लागीं मागतां आमेन हांव तुमचे मुखार 2 CD दवरतां 2 CD एक CD जावन आसा वयर सोडून वेची आनी एक CD जावन आसा सकला देंवन येची एक CD जावन आसा सर्गाक वेची आनी एक CD जावन आसा पाताळाक वेची एक CD आमी सोडटना आमकां ससनाच्या जिविता व्हरून पायता आनी एक CD आमकां ससनाच्या कॅस्तेक व्हरून पावयता आनी हें आमच्या हातांत आसा आमकां खंयची CD सोडोवंक जाय वा आमकां ह्या सिडीतान चिकला देवोंक जाय हें मरण आनी जिवीत आसलें बरें म्हाका पोर आयतारा दीस हांगा वस्तिरेचेर जावन आसली त्या टायमार हांव हांगा फादर जेरी जिविताच्या शब्दा विशयंत हांगा शिकोवन दिवन आसतना आमी ध्यानार बसून आसतना जेजू कडेन सांगलें जेजू म्हाकाय एक भावार्थाची साक्ष जावन तुजें उतार परगडचें एक 15 मिनिट्स आमकां अवकाश दिला म्हाकाय तें दिवंक जाय म्हाकाय खुशी आसा जेजू जर तुजी खुशी वय जाल्यार तूं म्हाका उबें करतलें म्हणलो बरोसो म्हाका आसा जेजू ते दाडा हांव ध्यानार आसतना जेजून म्हाका एकच उतार दिलें आनी तें उतार दितना हांवें जेजू कडेन विचारलें हे उतार कित्याक जेजू हे उतार 2 हप्ते तावन हांगा वाळून आसा पयलें तें उतार आमच्या ब्रदर स्टॅनीच्या तोंडांतावन आयिल्लें ताचे उपरांत त्याच दिसा फादर जेरीनी तेंचो उतार दिलें आनी ताचे उपरांत ब्रदर एंड्रोनी तेंचो उतार दिलें तें उतार जावन आसा जेम्स 1:22 जाकोबाचें पत्र 1:22 वर्स 22 तें जावन आसा तुमी उतार आयकल्यार मात्र पावना त्या प्रमाणे चलोवंक जाय ते दाडा हांवें नियाळ करतना जेजून म्हाका दाखले नेन्स दिले आनी तेच पवित्र पुस्तकाचे दाखले हांव दिवंक आशेतां कित्याक म्हळ्यार हांव हांगासर येवच्या पयलें म्हाका खाली 4 बूक मात्र गोत्ता आसले पवित्र पुस्तकांत खंयचे म्हळ्यार मातेव मार्क आनी लूक आनी जुवांव आतां ह्या हांगा फादर जेरीन तशेंच म्हज्या आत्मीक बापायन तशेंच ह्या म्हज्या आत्मीक भावांनी आमचे भितर जेजूचे क्रिस्ताचे सारकें घालचे खातीर तांणी प्रस्तुतपणाची दूख सोंसल्या आनी सोसून आसात आनी ते सारके आमी आपणायजे म्हणून क्रिस्ताचे सारके आमी आपणायजे म्हणून गालातकाराच्या पत्रांत 4:19 म्हणटा क्रिस्ताचे सांग पावल म्हणटा
क्रिस्ताचे सारकें तुमचे भितर घालचे खातीर हांव हे प्रस्तुतपणाचे दूख आनीक सोसून आसा म्हण वय फादेजरी आनी आमकां भाव हांगा तेंच करूंक आशेतात. आमी जेजूच्या पांयाच्या मळा पवित्र जावन आमी जेजूच्या पांयाच्या मळा बसून ताचे उतार आयकून त्या प्रमाणे करी जे म्हण देवाची खुशी जावन आसा. वय देवान ताच्या पुताक एकल्याच पुताक आमचो मोग केलो देखून ताणें ह्या संवसाराक धाडलो आनी संवसाराक धाडन कित्याक आमचो नाश जावंक देव खुशी वरिना आमकां सासणीक जिवीत दिवचे खातीर ताणें ताच्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो आनी जेजू ह्या संवसाराक येवन ताणें आमकां सोडवून दिली. वय त्या देखून आमी जेजूच सोबी म्हणून आमच्या वंटांनी आमी उसारून ताणें देवान ताका मरणांतलो जिवांत उठयला म्हणून आमी ते खरेंच सकमंताव जाल्यार भावर्थान आमी स्विकार करता जाल्यार आमकां सडवण मेळटली म्हणटा आनी तातूंत मात्र आमकां ससनाचें तारण लाभता. वय जेजू संपूर्ण कांयचे शिकारेक पावल्ल्या वेळार ताचे उतरा प्रमाणे चलिल्ल्यांक ताणें ससनीक तारण बसयलां आनी ते महिमेचो मुकुट आमी जोडिचे जाल्यार ह्या संवसारांत आसतनाच त्या मुकुटाची एक परजळीत तीक जावन आमी हेरांक परजळीत आमचो उजवाड घेवन येताना ती त्या उजवाडांत येवंक आमी एक त्या परजळीत एक मोती नाजाल्यार परजळीत तीक जावन आमी हांगासर परजळूंक जाय. आनी आमी हांगा येताना हांगा भितर आसतना उजवाड मात्र न्ही भायर वयताना आमचो उजवाड घेवन वचचे. भितर आसलो उजवाड तो हेरांक दिसाचे न्ही. आमी भितर हांगा उजवाडांत आसून भायर वचून आमचो काळोख दाखोवचो न्ही हेरांकी आमी काळोखांत हाडचे न्ही. आमी उजवाडांत आसतना आमी हेरांकी उजवाडांत हाडूंक आमी प्रयत्न करी जाय. कित्याक जेजू जावन आसा उजवाड, बाप जावन आसा उजवाड, पवित्रात्मा जावन आसा उजवाड. त्या उजवाडान आमी चलता आसतना आमकां आमचो भावार्थ कितें म्हणून आमी भावार्थाचो घट्ट खांबो जावन जेजूचें नांव उंच आनी उंच आमी उबारूंक जाय. जेजूचें नांव आमी सगळ्या संवसारार परगट करचे खातीर जेजून आमकां थोड्यांक सांगा विंचला आनी हे फादेजरी आनी हे भाव तेच उतार दिवन आसात ते आमी स्विकार करन आमी भायर वचूंक जाय आनी देवाचें राज आमी परगट करूंक जाय. कित्याक आमकां देवाचें राज हांगाच आसा तें आमी जोडून तें जावन आसा नीत संतोश आनी पवित्रात्मा दिता तें समाधान भोगच्यांत आटापून आसा तें आमी जोडून हेरांकी शांती दिवचे उतार आमी दिवंक जाय. आनी ते उतार जावन आसा म्हाका दिल्लें तेंच आमी उतार आयकल्यार पावना आमी त्या उतरा प्रमाणे करूंक जाय. कोडकाराची हांव दाखलो दिता म्हाका जेजून दिल्लो. त्या कोडकारांत जेजू सेशन येतात हळ्ळे भायर आसतना जेजू सेशन येतात आनी म्हणटात जेजू कडेन म्हणटात आमची काकूत कर आनी जेजू तांकां नितळ करूंक आशेतालो आनी जेजून तांकां म्हळें ओसा तुमकांच तुमी ह्या जागांक दाखया आनी मोइजेन सांगल्ली ती खाणीक तुमी ताका भेटया म्हण. ते वेताना गूण जावन तो गेले पूण तांत एकलो आसलो तो समारियागार तो मात्र गूण जाल्लें पळोवन ताणें खंयसर जेजूक मेळिल्लो त्याच जाग्यार येवन तो जेजूची स्तुती करता देवाक वर्णिता आनी तसो तो जेजून सांगल्लें उतार आयकून तो थंयच येता आनी तो ताचे उपरांत गूण जाल्या उपरांत तो भावार्थांत ताणें जिवीत जोडटा. तशेंच आमी तशेंच हांगासर आमी उतार आयकल्या उपरांत ते भावार्थान स्विकार करन त्या प्रमाणे त्या उतरांक काल जावन त्या सतांत आमी जियेतना सत मात्र आमकां सुटका दिता. आमकां कसलेंच ह्या संवसारांत सुटका दिवंक शकना. आमकां शांती समाधान संतोश आमचो जावन आसा जेजू मात्र. दुसरो कोणूच आमकां शांती समाधान दिवंक शकना भाव भयणीनो. ते म्हज्या जिवितांत हांवें अशेंय भोगलां 47 इयर्सान म्हाका ना संतोष नातलो ना शांती नातली ना समाधान नातलें. पूण हांगासर येवन 2017 हांवें जेजूचे उतार आयकूंक सुरू केल्ले धाडा तावन येदोळ म्हणसर जेजून म्हाका नीट उबें केला. भावार्थाची साक्ष जावन म्हाका उबें रावचें जेजून म्हज्या जेजून म्हाका भाग फावो केला. आतां कोणीय म्हाका भागोवंक शकनात कित्याक म्हजो नीट म्हणलो जेजू म्हज्या बगलेक आसा. कित्याक सुम्याक हांवें म्हज्या दोळ्या मुखार दवरला तो म्हज्या बगलेक आसा देखून तो सस्नी कडाप तो हालानातलो कडाप जाल्ल्यान हांव तो म्हजे सांगाता सदांच आसा देखून आमची नदर आमी
देवाचेर दवरतना जेजूचेर दवरतना पवित्र आत्म्याचेर दवरतना जेजू आमकां सासणीक सुखाचे अमर जिविताक आमकां वाट उक्ते करता. जेजून सांगलां हांव सुसत वाट सत आनी जिवीत. तें जेजू मात्र आमकां दिवंक शकता. सोडून संवसार असो कोणूच मनीस कितलोय व्हड जावं दी आमकां ते वाट ती वाट कोणी दाखोवंक शकना. संवसाराची वाट सगळीं दाखयतात पूण जेजून दाखोवची वाट ती सासणीक वाट जावन आसा. त्या अमर जिविता खातीर आमी हांगासर वावर करूंक आसा. वय आमचो देवान आमकां रचलो 6 दीस ताणें वावर केलो. ताचे उपरांत 7व्या दिसा ताणें विशेव घेतलो. ताचे उपरांत विशेव घेतलो. कित्याक विशेव घेतलो? कित्याक ताणें आदम आनी एवेक रचलो आनी एदेनांत त्या सोबीत एदेनांत ताणें दवरलें. दवरल्या उपरांत देवी खुशी नासलो. उत्तम रचना हांवें रचली म्हणून. पूण थंयसर भितर सैतान रिगता आनी जेजूचो विशेव मोडोवंक आमीच मनशां कोडूच देवाचो विशेव आमी मोडटा. कित्याक आमच्या पातका वरवीं आमी देवाचो विशेव मोडलो. कित्याक म्हळ्यार देव जेजूच म्हणटा बाप आनी हांव आतां हर एक दीस वावुरतात. वय ती तो निदाना तो झेमेना सुरेस्पोर आमचो राखणो जावन आसा. तो आमच्या उजव्याक आसा. तो आमची सावळी जावन दीस रात वावर करत आसा. बापी वावर करन आसा. पुती वावर करन आसा. पवित्रत्व वावर करन आसात. केदाळा आमी देवाक विशेव दिवंक शकता. खंडीत जावन आमी दिवंक शकता. कित्याक म्हळ्यार आमचें बरेंपण आमचें पवित्रपण आमचें सात्वीकपण आमी उजवाडान चलता आसतना ह्या संवसारांत आसतनात नितीन मितीन भक्तीन आनी आमी हेरांचो मोग करन आमी जियेत आसतना ह्या पवित्रपणांत आसून जेजू आमकां येवन ताच्या राजाक आपणवतना बापाक विशेव मेळटा. कित्याक तो संतोश जाता. कित्याक आमी मरता आमच्या कुडीन मरता न्हय आमच्या आत्म्यान. तो आत्मो जेजू व्हरून बापाच्या हातान दितना बाप खूश जाता. शांती मेळटा आनी तो म्हजे खातीर आनी तुमचे खातीर आनी आमचे खातीर तो विशेव घेवंक शकता. ताका आमी शांती दिवंक शकता. नाजाल्यार आमी ख्यास्ती गेल्या जाल्यार देवाक आमी विशेव दिवंक शकना. आमी पवित्रपणान मात्र भितर सरोंक शकता सर्गा राजाक. नाजाल्यार आमी सर्गा राजा भितर रिगोवंक शकना. तशेंच समार्याची स्त्री जेजूक मेळोवंक आयले जाल्यार जेजून म्हळें म्हजें उतार सकमन बाये. वय ते उतार तिणें आयकले उपरांत ती तशीच रावना. ती धांवन वचून सगळ्यांक ते उतार दिता आनी सगळीं ताचे सशीन धांवन येतात. जेजू सशीन धांवन येतात. कित्याक तिणें ते उतार पाडलें. तिणें त्या उताराक खालती मान घालो आनी त्या प्रमाणे ती चल्ली. प्रद्वार करतना संपडलेली स्त्री मरी मागदलीन तिका पात्रांव खायले दादळा. जेजून ताच्या उतरान ताका कोण पात्रांव खायला आनी तांकां फाटी धाडलें आनी ती एकलीच उरली. जेजू एकलोच उरलो. जेजून तिका विचारलें तुका कोणेपणी गुन्यांवकार केली गी? नादनी हांव म्हणाले हांवें तुजेर गुन्यांव मानिना आनी तूं वच आनी पाताक करिनाका म्हूण सांगलें. वय तिणें पाताक करनासतना अखेर पर्यंत जेजूचो पाटलाव केलो. ती जेजूच्या मोगाची जाली आनी जेजू पयलें तिका दिश्टीक पडलो. त्या देखून आमी ह्या संवसारांत जियेन आसतना जेजूच्या उतरांक ते खाण दिवन आमी आमचे भेरे जाल्ले खाण उक्ते करन जेजूच्या उतरांक खाण दिवया. आमचे ते मन जेजूच्या उतरांक आमी चीत दिवया आनी तें देवाचें उतार आमकां मेळिल्लें आमच्या काळजान बळगून दवरून त्या उजवाडांत जावूं सुसत आनी वाट जिवीत म्हणल्या तें जिवीत जोडच्या खातीर आमी जेजू खाल जावन चलया. त्या दाळा मात्र आमकां सुडका मेळटा. आतां आमी खंयची सिडी सोडोवंक आशेता? वय आमी सर्गाची सिडी सोडोवंक आशेता. ते मात्र आमकां जिवीत दिता. ते सकयल वेची सिडी आमकां ख्यास्तीक व्हरून पावयता. त्या देखून ती सिडी आमी देंवोन वेची नाका. हांगाचे येवन आमी देवाचे उतार आयकून जेजूच्या उतरांक खालती मान घाल त्या उतरा प्रमाणे आमी चलोवया आनी आमकां खंय उतार मेळ्ळा थंयच येवन आमी जेजूक बावार्थाची साक्ष जावया आनी ताच्या साक्षेक आमी बावार्थान घट रावन जेजूच स्वामी म्हणून आमी जेजूक परगट करया. ही म्हजी ल्हानच बावार्थाची साक्ष जावन आसा. देवाक जावं महिमा, जेजूक जावं महिमा, पवित्र आत्म्याक जावं महिमा. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड.